डोर टू डोर आमगे जालें आतां काल आमगे वड्या केल्ले मागीर आरसी गेला आयज आमी मुड्डेर येयले मुड्डेर आमगे देवानंद नायक पंच तो आयज कांय कारणां लागून येवपाक पावलो ना म्हळ्यार आपल्यागे भावाक धाडलो तेणें आमगे सद्या आतां रिस्पॉन्स बरें आमगेले कोण ते आमगे सायडीन सगळे देखून म्हणटा मॅडम येतली सो आनी चोवपाचें 22 तारखेर जाता म्हळ्यार मोदेन 90% दिवपाक शकता हांव मॅडम येतली आयज आमच्या वाड्यार विजीट दवरल्या आनीक मॅडमीक चड काळजी करपाची कांय गरज ना ती बिंदास दामबाबा कृपेन अवश्य येतली आमकां तेजेर भरोसो आसा कित्याक हेजे पयलीं काम केलां आनी ती आमच्या फाटल्यान सदांच आसा तसोच बाब एंटनी वाजान आमकां केन्नाच कसलें सांगलेलें काम आमच्या सकयल दवरलें अशें जावना सो त्या खातीर जितलो लोक आहा आयज तेंच्या फाटल्यान आसा आनी तांकां असोच सपोर्ट करून आमी तांकां निवडून हाडटले हितून इल्लोय दुबाव ना सांगितलं कळ्ळें 3 वर्सां कितें केलें तें आनी हे खुशालकायेन आमी ताका सांगलां तूं आमको बस आनी 5 वर्सां हेज्याहून सुबेज कर होच हे लोकांचो हेतू एकू आहा की आज ताका दिवपाक कितें आहा आनी हें दिल तेजेर न्हू आमी चोयताय जाल्यार कितू तेणें प्रोजेक्ट केले आनी इतले पयशे येयले हे फंड्स न्हू तेणें स्पेंड केले आतां कोणाकूय तर चोवपाक जाय तेजे RTI काडपाक मागूं जाता कळ्ळें आनी विचारपाक जाता कितू फंड्स येयलो कितू मोडला ऑफिशियली जाय जाल्यार पूण तेणें आतां ऑफिशियली आपल्यागे प्रिंट करून तेणें सगळें आमच्या हातान दिलां सो हे खुशालकायेचेर आमकां कळटा 100% ते जिखता सो आज हो लोक जो आहा हितूलो सरपंच पंचर्स आनी गांवचो वोटर्स सो आमचे बराबर कोण लिडर न्हय व्हडले लिडर न्हय दीज आर द वोटर्स इज ए लिडर आज आनी ताका लागून आमी सांगताय ही खुशालकाय जी आमकां मेळ्ळ्या ती आनी 5 वर्सां आमकां हेच्या चड मेळपाक जाय सी आमी भोंवताय ते आमचे पासत भोंवनाय आमी भोंवताय ते विलेजी पासत भोंवताय जें कितें केलां तेणी एक वोटरां लागून केलें ना विलेजी लागून केलां आनी विलेजी फायदो वोटरां मेळ्ळा आनी वोटर आज जाणाय कितें आमकां मेळ्ळां ते रोड गाटर आनी कितें लायट बी मेळ्ळे जाल्यार ती सादी आनी ते सादेक तेजे बरोबर आज सादी लोक आहा तांकां एक्सेस आहा ताका तेजे बगले वचपाक तेजे बगले मेळपाक आनी हांव म्हणटा ते भाशेन आमकां 2 डबल इंजीन जो आज सर आहा बाब आंतोनवाज ही इज ए MLA सो MLA कडच्यान कितें फंड्स येता फायल मूव करून जाता सो आमकां फास्ट काम जायन मेळटा ताका लागून आमी ते मुखार गायलां ते पासत सो देखून हांव मागता आमच्या सगळ्या लोकां कडेन की बाबा पळय डेव्हलपमेंट पळय विचारूं वचनाका तुमच्या हातां आहा आनी ताका बरें मतांनी निवडून हाडया खातीर हांव ताका म्हजो भुरगो कसो आनी तेंय ताका म्हजो भुरगीं कसो हांव तेंचे बरोबर भोंवता हांव पॉलिटिकल कॅरियरान भोंवना कित्याक जे दिसाक हांव ताका मेळ्ळां आनी तेगे वावर चोयला जो तेगे वावर तो एज ए MLA म्हूण न्हू ताका कायंडनेस लोकांक आज ते कडेन कितल्यो स्कीम आहाय
ह्यो स्कीम तेणें खूंयसून हाडल्या गोवोरमेंटा कसो हाडला आपल्यागे ओन पयशांच्यो मॉर्ग आनी अँबुलन्सीज आनी कोविडा वखदां हांवें तेजे बराबर काम केलां लोकांच्या घरांक वस्त पावयले सो दीज आर द कायंडनेस तो MLA म्हूण न्हू आनी हांव तेजे बराबर MLA म्हूण ना तेगे कायंडनेसा लागून आहा आनी तूं आतां म्हणटा ते भाशेन सर की कितलें बरें जाता सी एक कडेन एक फॅमिली एक कडेन बोगलेक डबल इंजीन म्हणचे कितें आज सेंट्रल आनी आमचो गोंयांत सो एकमुखार आदार मेळटा फंड्स मेळटा ते भाशेन आज तर MLA आहा आनी ZP आहा सो ती लागीं आहाय एक कॉन्स्टिट्युएन्सीची एक घर बांदलें सो डिस्कस करपाक इजी जाता तेज्यान सांगूंक जाता चोय आपल्याक इतले फायदे येयले सो तुज्यान पुटअप करूंक जाता तुजें वदान सो MLA आनी ZP इज क्लोज बाय पंचायतूय तेंको आहा देखून डेव्हलपमेंट आय एम टॉकिंग ओनली ऑन डेव्हलपमेंट थोडे कॅन्डिडेट्स हिंगा बसता पळयता प्रत्येक मनशाक दिसता आपल्या इलेक्शनाक जिखपा जाय ते हांव तेंचे कांय उलोवपाक सोदना पूण हांव बसत त्या तोंडां म्हजो सोशल वावर कितें आहा पूण तेंका डबल इंजीन ना तेका डबल इंजीन सिंगल इंजीन देखून सिंगल इंजिनाक कितू पावर आहा तो चोवपा जाय तुका कितू कॅपेसिटी आहा तुका आहा बोडसां हात घालून कितें दिवपाकू म्हाका ना सो हांव बसना सो तेका लागून हांव कितें म्हणटा हांव बसलो तेंचे एगेन्स्ट म्हणा पूण तेंचे बाराबर जॉब तांकां लिडरान मुखार काडलें तेणी चिंतूंक जाय तुमी बसाय मरे गेलेले कडेन आतां चड कडेन पळयता हांव ZP कोणूय आहा तो जिखता कितू भरपूर मार्जीन घेवपाक चिंता तुमी भरपूर मार्जीन घेवपाक आमी मार्जीन आमी घेवपाक सोदनाय मार्जीन लोक दिता आमी मार्जीन लोक आमचे बाराबर आहा मोठी मार्जीन ऑटोमॅटिकली येता सो दॅट इज हॅपीनेस तेदो म्हाका कितें दिसता आवय तूं म्हजे बाराबर लोक आहा हांवें तेंचें काम करपा जाय एक 3 ऑटन येयलो दॅट इज नॉट ए मार्जीन सो म्हाका दिसता की हांव म्हाका तिनी आहाय लोक म्हजे बाराबर पूण जेन्ना लॉट ऑफ मार्जीन सो म्हाका खुशालकाय येता काम करपाक आनी तेका लागून न्हू आज हांव तर हितून पॉलिटिका आहा जाल्यार मुगे पॉलिटिकल कॅरियर आहा हांव 2 फावटी पंच जालां आनी मागीर मुगे सून पंच जालें डिप्युटी सरपंच जालें हांव चेअर आहा सो लोकांक आमकां मोग आहा एट्रॅक्शन आहा लोकांचें देखून हांव भोंवता हे एजीचेर पासून कित्याक लोकांनी आमकां सांडलो न्हय उल माले आमी पावले सो आज हांव तेच भाशेन होच सपोर्ट हांव आज तांकां दिता आयज आमी कांसावली मुड्डेर हांगासर आसा आनी आमचे मदीं आमचे कॅन्डिडेट ZP मेर्सियान वाज आसा दसरथ आसा तसो आमचो कांसावलीचे सरपंच आसा बाकीचे आमचे हांगाचे गांवचे लोक आसा हांव डोर टू डोर कंपेनिंगाक आतां हांव कॅन्डिडेटा बारा हांव हांगासर येयल्लो आनी जेन्ना हांव घरांनी भोंवता तेन्ना डोर टू डोर कंपेन करता तेन्ना लोकांचो एक बरो रिस्पॉन्स मेळटा जेन्ना आमी घरान वयता तेन्ना लोक आमकां बरे भाशेन येवकार करता तेंच आमकां म्हाका दिसता व्हडलें भाग इलेक्शन मागीर पूण पयलीं सुद्दां लोकांलो जो आमकां मोग मेळटा हो व्हडलें म्हाका देवाचें व्हडलें उपकार कित्याक लोकांक खबर आसा हातून कितें त्यो खबर आसा आनी हातून तशेंच ZPन कितें काम केलां कितें कार्य केलां हें आमी लोकां मुखार दवरलें वता जें आमचें आतां 2.5 वर्सां जालीं जेन्ना बाय इलेक्शन जालें जेन्ना हांव ZP आहलो तेन्ना 2020 जी इलेक्शन जालीं ZP तेन्ना हांव इलेक्ट जालो मागीर तेजे उपरांत असेंब्ली इलेक्शन 2022 तेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना हांव MLA जालो आनी तेजे म्हज्या फाटल्यान मागीर बाय इलेक्शन जालें आनी ते मेर्सियान तेन्ना बरे वोटांनी हांगासर जिखून येयल्ले आनी आयज तें परत इलेक्शनाक बसलां हांव लोकांताय मागता तुमी इतलो म्हाका मोग दिला इतले वर्सां म्हाका तुमी निवडून हाडला जेन्ना आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव जायते फावटी म्हणटा हांवें व्हडलें काम करूंक ना पूण जें धाकटेचें कितें हांवें काम केलां तें परत हांव रिपीट कितें करता परत म्हाका लोकांचो मोग आसा लोकांक कळपाक जाय जें हांव कितें बारीक करता घरांनी पावता ताका लागून म्हाका दिसता हो इतलो मोग दिता हांव पंच जालो डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो 2 फावटी ZP जालो आनी आतां MLA आसा तशेंच मेर्सियान जेन्ना विलेज पंचायत करताली तें पयलीं 5 वर्सां ताणें डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलें आनी आतां 2.5 वर्सां ताणें ZP म्हणून काम केलां आतां होय टायमाक तें बसलेलें आसा जेन्ना इतलो म्हाका मोग मेळटा हांव केन्ना लोकांचें विसरूंक शकचो ना कित्याक इतलो म्हाका सपोर्ट दिलो इतलीं वर्सां हांव काम करतां आनी हे कामा वरवीं म्हाका दिसता ह्या लोकांन म्हाका एक संदी दिली आसा तूं फुडें वच तुजे फाटल्यान आमी आसा हें सांगून आमी आयज कंपेनीक भोंवता आनी म्हाका हांव सदमता 20 तारीख तुमकां खबर आसा जें कितें काम केलां जें मेर्सियानान कितें काम केलां हें आमी घरांनी पावयता हें सगळें जें कितें कितलीं कामां केलां एग्जॅक्ट कितें ताचो
कोर्ताली नागरी समिती ही आमी सदांच आमचे फुडें आसा आनी हो ताचो रिकॉर्ड आमी दवरल्या जे परफॉर्मन्स जे रिपोर्ट कार्ड आसा हे आख्खे आमचे रिफ्रिजरेटर दाखयल्लें आसा आनी कितें कितें कामां केल्या हे 2.5 वर्सां भितर आनी हें पळोवन म्हाका दिसता हांव मागता एक रिक्वेस्ट करता मुद्दम जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे झेडपीन जे कितें काम केलां ते बारीकसाणेन वाचचें आनी ताचेर तुमकां कळटलें बाबा झेडपीन कितलें काम केलां आनी म्हजें जें एज अ MLA म्हणून म्हजें कितें काम आसा तें कार्य आसा हें हांव आमचें जेन्ना इलेक्शन येतलीं तेन्ना 27 तेन्ना हांवूय दवरतलों आनी तेन्ना लोकांनी जज करपाक जाय 5 वर्सां पयलीं कितें जालां आनी हातूंत हे 5 वर्सां कितें केलां हेंवूय असोच हांव रिपोर्ट कार्ड जो हांव दवरतलो तोवूय हांव लोकांक घरांनी पावयतलो लोकांनी जज करपाक जाय बाबा हातूंत कितें करता झेडपी कितें करता जेन्ना आमकां लोकांनी निवडून हाडला आमचें काम आमची ड्युटी जें काम करपाचें हांव ताकाच लागून हांव म्हणटा आमचे जी हांवें कितल्योच हांवें संस्था घडलेल्यो आसा हे संस्थाचेर आमचे जे कितें बेनिफीट मेळटा जे आमचे गोवोरमेंटाक कितें आमकां आदार मेळटा तेचेर हांव फुडें वयता आनी ते फुडें वचोन हांव लोकांक कितें घरांनी कितें पावोवपाक जाय वो पावता हेंच म्हजें कार्य आसा आनी हांव करीत रावतलों जेन्ना म्हाका इतलो लोक मोग दिता तें हांव केन्ना विसरूंक शकचो ना आनी म्हजें कार्य तशें झेडपी तेंकाय उमेद आसा काम करपाची तेकाय जे आमी मेर्सियान आनी हांव लोकां पासत वावत आसतले हांव काम करीत रावतलें करपाचें म्हणल्यार हांव खूब खुशाल आयज ते आयज आमचें कॅम्पेनींग डोर टू डोर कॅम्पेनींग चलता आनी एकूच फोन मारलो हांव तुमच्या वॉर्डान येता म्हणून सगळ्यो बायलो म्हाज्या बराबर रेडी रावल्यो येवपाक आयज हांव तांकां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज आमी जायते वॉर्ड कवर अप केले केलोसी आख्खे फूल कोर्तालीन कवर केले केलोसी कवर केले तेच भाशेन कांसावली म्हणजे ऑलमोस्ट मोर दॅन हाफ कंप्लीट जाल्लें आसा आनी कंपेनिंगाक वयता थिंगा म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा लोक कितें म्हणटा तूं आनी येवपाची गरज ना आमी आसा तुजे बरोबर आनी तुमी जायतें काम केलां तें डेव्हलपमेंट जें कितें हांवें कार्ड केलां तें आयज म्हाका दाखोवपाक जाय लोकांक म्हजें कितें काम आसलें तें हांवें करून दाखयलां आनी सगळ्या लोकांक दारांनी हांवें पावयलां आनी हांव खूब खुशाल म्हाजे बराबर सगळो लोक आहा म्हाका बरो रिस्पॉन्स दिला खंय वयता थिंगा म्हाका सांगलां तूं हें करूं नाका आमी आहाय तुजे बराबर हांव लोकां कडेन की आतां इलेक्शन आसा 20 तारखेर तुमचो सगळ्यांचो एकू बराबर एक हें जावन म्हाजे एरोप्लेन सिंबॉलाचेर वोट मारचो आनी म्हाका निवडून हाडचें म्हूण हांवें 3 वर्सां भितर इतली काम केल्लें आसा हांवें म्हाजो फूल रिकॉर्ड आख्खो लोकां फुडें म्हाका दवरलो आसा अशें कोणूच करना आसतलो पूण हांवें तें केलां आनी दाखोवन दिलां विथ प्रूफ सो म्हाका जाय लोकां फुडें म्हजो कितें फंड आसा तो दुसऱ्या लोकां फुडें पावयचो आनी ह्यान फुडें म्हाका आनी 5 वर्सां मेवल जाल्यार हांव हेज्यानी डबल काम करून दाखयतलें आमकां काम करपाची उमेद आसा आनी काम केन्ना बरें जाता एक सरपंच बराबर आसपाक जाय पण आमचो MLA आमचो बराबर आसूं जाय सगळीं बराबर रावन प्लस लोकांची सगळ्यांचो हें मेळोन आमी बरे भशेन काम करून फुडें वचपाक जाय आनी हांव हें करून दाखयलां आनी मुखारूय हांव इलेक्ट जावन येयलें जाल्यार हांव करतलें काडलें म्हणून आयज हांव हें करपाक पावलें जायते प्रॉब्लेम जाता एकूच फायल रेडी करतले जाल्यार ताका NOC जाय रेजोल्युशन जाय ताका मागीर ऑब्जेक्शन आसता जायती प्रॉब्लेम्स आसता ही सगळीं प्रॉब्लेम्सां फेस करून एक फायल रेडी करपाक कितले प्रॉब्लेम जाता मदें रिजेक्ट जाता मदें लोक ऑब्जेक्शन हाडटा सगळें रेडी जावन पासून असल्या प्रॉब्लेमांनी पासून आमी फेस करून आमी कशें हँडल करता तें आमी जाणा तेश करून हांवें आयज सगळीं कामां करून हाडलीं आसा आनी लोकांक फुड्यान ती पावयल्लीं आसा आमचें काम कितें आमी फक्त कितें आमकां फंड मेवलो तो आमी सगळे लोकां फुडें पावोवपाचो आनी जो फंड म्हाका मेवलो न्हू तो आख्खो फंड हांवें यूज केल्लो आसा लोकांक हांवें नोदरेक पासून हाडलो आसा हांवें कितलो फंड यूज केलो तो सो हांव मागता लोकां कडेन म्हजेर कसले आर्ग्युमेंट हें घालनासतना म्हजें कितें हें लिफलेट आहा न्हू तो सारको पयलो वाचून चोवचो आनी मागीर म्हाका जज करचें